दर्यांत चलपी बेकायदेशीरपणाचेर पुरायेन आळाबंद हाडपाक सरकाराक अपेस आयला. व्हडले ट्रॉलर, एलईडी लायटी, स्पीड बोटी, बुल ट्रॉलिंग आनी हेर यंत्रणा आमच्या दर्यांतलें नुस्तें काबार करतात. सरकार आमचें म्हणणें आयकना, बेकायदेशीरपणांक तेंको दिता. गोंयच्या रापणकारांचो एकवटाचो अध्यक्ष आग्नेलो रॉड्रिक्सान आरोप केला. संवसारभर नुस्तेमारी दीस मनयलो. ह्या निमतान वास्कोच्या बेट आयलँडार पारंपारीक कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. जीआरईचो अध्यक्ष आग्नेलो रॉड्रिक्सान बुल ट्रॉलिंग, एलईडी नुस्तेमारी विशीं हुस्को उक्तायलो. अशे तरेची नुस्तेमारी आमच्या पोटार आड येता, तशेंच सागरी पर्यावरणाक घातक आसा. सरकारान ह्या म्हत्वाच्या प्रश्नांचेर उपाय काडपाक जाय, ताणें मागलें. देव आमकां दायने दिता, पूण आमचे कांय बेमान मनीस जावं ट्रॉलर, पर्सनार, फिशींग, एलईडी लायट, बुल ट्रॉलिंग, स्पीड बोट फिशींग करून आमच्या दोयऱ्याच्या नुस्त्याक काबार कोत्ताय. हांव मागता देवा कडेन आनी तेंच्या मनान घालूं म्हणून ह्यो वायट नुस्तें दोयऱ्याचें काबार करपाचे सुवातेक तांकां बरी बूद दिची आनी हें तेणी इलिगल पळय तांकां धंदो करून ते दोयऱ्याच्या नुस्त्याचें नाश कोताय तें बंद करचें म्हणून. आनी हें आमचें दान सगळ्या गोंयच्या लोकांक तशें इंडियेच्या लोकांक हवं तें पारून मेळचें आनी आपआपल्या घोराबो चलोवपाक तांकां आदार जावचो. हेंच मनान धरून हांव मागता गोंयच्या सरकारा कडेन आमी कितले फावटी सरकाराक कडेन मागलें ह्यो इलिगल पळय कितें एक्टिविटीज जाताय त्यो बंद करच्यो म्हणून. पूण आयज चोवपाक गेल्यार सरकार आमची मागणी आयकना. सरकार वयल्यान ते इलिगल आहाय तांकां सपोर्ट करता आनी तेंगे ते सपोर्ट करून तेंगेले इलिगल एक्टिविटीज आहाय त्यो आनिकूय वाडटाय. पूण सरकारान एक लक्ष घालची गोंयच्या लोकांचेर, गोंयच्या हिंदुस्तानान सरकारान हिंदुस्तानाचेर. जेन्ना आमी हे दोयऱ्यांतलें नुस्तें धरतात आनी त्या नुस्त्या प्रमाणे गांवचो लोक आमचो जायतो जियेता. जेन्ना मातोले जियेता आनी हेका आमी म्हणटात आमी सी फूड म्हणून. आमी फिशींग करूं येनासले ते, आमी अशे पिकनिके येताले. जेन्ना आमकां सांगलें की ते एक सायडीन एक हाड आसा, ह्या वटेन क्रॉस जाता. ते क्रॉस जाले म्हणटकूच मागीर थिंगा एक झोर आसा, एक उदक मेळटा, सायें उदक, हार न्हू, सायें उदक मेळटालें. ते आमकां पयलीं ते रापणकार आसताले ते आमकां सांगताले ते भाशेन आहा म्हणून दर्याक. थँक्यू. आयज कित्याक येयलो हे अशें कोण? आयज आमी येयले आमच्या फ्रेंडाचे सगळे रापणकारांचे तेंची लागीं आसा. आयज तेंगे 21 तेंगे दीस आसा ऑल इंडिया फिशरमॅनाचो. ऑल इंडिया फिशरमॅनाचो ते दिसाचेर तेणी आयज ते दीस दवरलो आसा. 21st of November is a very good day for the fishermen, as traditionally they have been celebrating a mass on the Grandy Island, or sometimes they call it the Bat Island and all. There's a cross over there plus one small temple. It is a fisherman's tradition to go there every 21st of November and celebrate a mass over there. So the Welsong fishermen and the South Goa fishermen, the local traditional fishermen, have been coming regularly there for ages and having a mass over there with priests, and it is a tradition to go by the local boats and celebrate mass there, have an outing, and it's a very solemn occasion for them, that they pray for their good harvest of fish and for their own safety, because the work that they are doing is very risky. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खनगांवकार आनी मुझेफ शेख.